तूं म्हाका कित्याक सदां तसो करता? Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion listed for today. Speaker sir, सगळ्यांक पयलीं I would like to thank Honorable Minister for WRD, Sir Subhash Shirodkar. कित्याक सदांच सरान जेन्ना जेन्ना आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीचो मुरगांवचो प्रश्न येयलो आनी जे विशय आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या बाबतीन जेन्ना जेन्ना आमी प्रपोजल घेवन आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन गेले जाल्यार सदांच तेंच्यांनी आपल्या आमकां उक्त्या हातान तेणें आमकां सदांच तो विशय आपल्या हातीन घेतलेलो आसा. त्याच प्रमाणे ह्या डिपार्टमेंटाचो आमचो पयलींचो चीफ इंजिनियर बदामी तेजेनूय आमकां भरपूर हेल्प केलेलो आसा. आयज तो ना, आयज आमचो न्यू चीफ इंजिनियर येयलेलो आसा ज्ञानेश्वर शेलेकर, तोवूय तेजो आमकां असोच आदार मेळटलो हे फुडें. त्याच प्रमाणे आमचो एक्झिक्युटीव इंजिनियर मिरांडा बाब, तशेंच एसिस्टंट इंजिनियर लुकास, ज्युनियर इंजिनियर मयूर, हे सगळे जाण आमकां खूब म्हटल्यार खूब आमच्या प्रपोजलाक लागून काम करीत आसा आनी हेल्प करीत आसा. त्याच प्रमाणे अगेन आय वूड लायक टू थँक द ऑनरेबल मिनिस्टर सर सुभाष शिरोडकर, कित्याक आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन मॉन्सुनाच्या पयलीं जे आमचे नल्लास आनी ड्रेनेज आसा हे सदांच आमकां टायमाचेर आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर डिसिल्टिंग करपाक आमकां मदत करता अंडर WRD. आनी म्हाका तेज्या लागून आयज खुबशे आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन जे फ्लडींग जाताले, उदक जे लोकांच्या घरांनी वयताले ते सद्या आमचे बंद जाल्लेले आसा. गेली 4 वर्सां आमी पळयता थंयसर कसलेंच फ्लडींग जायना. तेज्या लागून परत एकदां हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक धन्यवाद म्हणटा. आय वूड ऑल्सो लायक टू थँक्स ऑनरेबल मिनिस्टर, कित्याक जो आमचो प्रपोजल आसा सगळे प्रपोजल जे आसा ते आमचे कन्सिडर केल्लेल्या कारणान आनी स्पेशली आमचे जे प्रपोजल आसा ते आमचे चडशे रिटर्निंग हॉल प्रपोजल आसा रिगार्डींग लँडस्लायड एरिया लागून. कित्याक आमचे मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन चडशे लँडस्लायड एरियाज आसा आनी ते सगळे प्रपोजल जे आसा ते आमचे अंडर डिजास्टर मॅनेजमेंटाच्या अंडर तेणें हे विशय घेतलेले आसा. स्पिकर सर, एक जो आमचो पयलींसून विशय हांव एवरी टायम हे एसेंब्लीन मांडटा आनी ऑनरेबल मिनिस्टराकूय खबर आसा, जे हांव आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक लागून उलयता, जे आमचे बायणा बिचाचेर देस्तेरो आनी बायणा म्हणटा पळय थंयसर हे आसा आनी हेंचो प्रॉब्लम विशय म्हणटा तो जे पार्किंग ऑफ कॅनोस ड्युरींग मन्सून. आनी जेन्ना पावसाच्या टायमार हांकां तेंची आपली होडयो घेवन तांकां दुसऱ्याच्या गांवांत वयचें पडटा, स्पेशली तांकां वेलसा, कासावले, हॉलांत ह्या गांवांनी वयचें पडटा, कित्याक थंयसर तांकां थंयसर पार्किंग करपाक जागो ना. तेज्या लागून जो आमी प्रपोजल दिल्लो आसा तो प्रपोजलाक लागून ऑलरेडी आमचो ऑनरेबल मिनिस्टरान फुडाकार घेवन सगळी फॉर्मेलिटीज कंप्लीट जालेली. स्वता आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर थंय येवन तेणें स्वता इन्स्पेक्शन केल्लेलें आसा, स्वता ती सायट पळयलेली आसा आनी म्हाका दिसता आमचो जो प्रपोजल आसा तो रायट डायरेक्शनान वयपाक लागलेलो आसा. ऑलरेडी म्हाका दिसता तेजो EIA रिपोर्ट जो आसा तोवूय येयलेलो आसा आनी नाव वी आर जस्ट वेटिंग फॉर CRZ NOC. म्हाका दिसता आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर हे सगळे बेगीनच्या बेगीन करून घेतलो, म्हाका पूर्ण विश्वास आसा आनी हे जातलें. कित्याक आतां अशें जाल्लेलें आसा ते फिशरमॅनाक आतां हांव गेली 3 वर्सां जालीं सांगीत आसा कित्याक आयज जातलो फाल्यां जातलो. आयज खंय तरी तांकां म्हाज्या वयरसून एक विश्वास आसा तो खंय कमी जावपाक लागलो आसा आनी ह्या प्रोजेक्टाक लागून. आनी म्हाका हो प्रोजेक्ट इम्पॉर्टंट आसा कित्याक ते आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅन तेंच्या लागून म्हाका वावरपाक खूब आवडटा, कित्याक ते आमचे कितलीं वर्सां जालीं तेंच्या लागून थंयसर कोणेनूच काम केल्लेलें ना फिशरमॅनाक लागून. आनी हो जर प्रपोजल थंयसर रियलिटी जालो जाल्यार म्हाका दिसता हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट हे आमचे फिशरमॅनाक जातले, कित्याक थंयसर कांय ना म्हटल्यार अरावंड 400 पोनय आसा जे आमचे ट्रेडिशनल फिशर आसा. तेंशिवाय बाकीच्यांक सुद्दां थंयसर पार्किंगाक जागो मेळटलो, कित्याक सरान पळयला ती व्हडली एरिया आसा आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा विदीन 1-2-3 म्हयन्या भितर म्हाका दिसता आमी थंयसर फावंडेशन घालपाक आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर थंयसर येतलो हो प्रोजेक्टाक लागून. स्पिकर सर, त्याच प्रमाणे दुसऱ्या विशयाचेर उलयतना आमचो एक स्प्रींग आसा जी मुर्मुगांवान लोअर जेटी म्हणटा थंयसर एक बरी ब्युटिफूल स्प्रींग आसा आनी ती कितलींशीं वर्सां जालीं थंय आसा. म्हाका दिसता ती स्प्रिंगेक लागून सुद्दां आमी 2-3दां इन्स्पेक्शन केलें आनी म्हाका दिसता ती सगळी आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान आतां जाग्यार घातलेली आसा. म्हाका दिसता
बेगीनच्या बेगीन ही रियलिटी जातली, कित्याक ती स्प्रिंगीचें काम स्टार्ट करपाक म्हाका दिसता टेंडर जावपाचो आसा आनी ती जाल्या उपरांत तेजो मॅक्सिमम बेनिफीट म्हाका आमच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन मेळटलो, कित्याक आयज मुर्मुगांव ट्युरिजमाच्या भितर वाडपाक लागलेले आसा बिकॉज ऑफ बायना बीच आनी ऑल्सो बिकॉज ऑफ क्रूज टर्मिनल. क्रूज थंयसर लायन क्रूज वेसल येयल्या कारणान कितलेशे थंयसर ट्युरिस्ट येता आनी होवूय एक थंयसर एक स्पॉट जातलो जो ट्युरिजमान एट्रॅक्ट करतलो. इट वील एट्रॅक्ट बिकॉज इट इज अ ब्युटिफूल स्प्रिंग जी आसा थंयसर, तेज्या लागून मागता आनी हे जे काम आसा ते आमी बेगीनच्या बेगीन प्रायोरिटीचेर घेवन आमचें जें काम स्टार्ट जावचें. देर आर मेनी प्रपोजल स्पीकर सर रिगार्डींग डिजास्टर मॅनेजमेंट placed before the WRD regarding returning all. हांवें हे सगळे मेन्शन केलेले आसा जे आमचे सड्या, बोगदा, देस्तेरू, जेटी, रुमडावाडा, हर्बर हे आसा. आय वूड लायक टू थँक्स ऑनरेबल मिनिस्टर, कित्याक तेणें हालींच आमची साऊथ गोवा कलेक्टर मॅडमी वांगडा मिटींग घेतली आनी तिका इन्स्ट्रक्शन दिले कितें बाबा हे जी NOC जाय आमकां अंडर डिजास्टर मॅनेजमेंट बेगीनच्या बेगीन दिवची. ऑलरेडी ते प्रपोजल WRDसून आमचे कलेक्टरा कडेन गेल्लेले आसा आनी म्हाका दिसता हे बेगीनच्या बेगीन आमची इट वील बिकम अ रियलिटी. स्पीकर सर, स्पिकींग ऑन एक सजेशन असलेले जे आमचे खुबशी लँड वेकंट असल्या कारणान MPAची आनी स्टेट गव्हर्मेंटाची मल्टीपर्पज सायक्लोन शेल्टर अंडर नॅशनल सायक्लोन रिस्क मिटिगेशन प्रोजेक्ट, कित्याक ऑलरेडी तुमी सांकवाल आनी कांसावले बांदलेलो आसा, अशेंच जर एक हो प्रोजेक्ट जर आमकां सड्याचेर मेळ्ळो, कित्याक आमकां थंयसर खुबशे त्रास जाता, कित्याक जी लँडस्लायड जाल्या कारणान कितलीशीं घरां आमकां इवॅक्युएट करची पडटा आनी जेन्ना ती वॅक्युएट करता तांकां थंयसर रावपाक जागो नासता. असो जर एक सायक्लोन शेल्टर जर आमच्या सड्याचेर येयलो, म्हाका दिसता ह्यावूय लोकांक ताचो बेनिफीट जातलो आनी जेन्ना थंयसर कोण रावना तेन्ना बाकीचे युजाक लागून ते घेवंक शकता पब्लीक इन द इंट्रस्ट ऑफ द पब्लीक, जशें की क्लासीस फॉर वुमन इन कॉयर, टेक्सटायल, हँडलूम, हेज्या लागूनय म्हाका यूज करपाक मेळटलो. स्पीकर सर एकूच मिनीट घेता. आयज जे आमचे सँड इरोजन जावपाक लागला तेजेरूय मातशें लक्ष दिवपाक, कित्याक आमच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन एकूच बीच आसा बायणा बीच, तेजो स्ट्रेच आसा तो बायणा टू देस्तेरो पर्यंत, थंय आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसा. सो आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर टू एडॉप्ट द एनवायरमेंटल फ्रेंडली मेथड्स टू प्रिवेंट फर्दर सँड इरोजन ऑन आवर बीचीस with the aim to safeguard the houses of our traditional fishermen. Last point, Speaker sir, demand number 71. Murmugaon over 454 cooperative society asa in Murmugaon Taluka, which mostly includes housing cooperative society, urban cooperative, credit society, cooperative self-help group society, etc. आयज एकूच आमकां साऊथ गोवा ऑफिस आसा. असिस्टंट रजिस्टर ऑफ कोऑपरेटिव्ह सोसायटी मॅनेजीस मुर्मुगांव रिजन अलॉंग विथ सालसेट रिजन. सो हांव मागता ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन कितें हे ऑफिस एक आसा तें आमच्या मुर्मुगांवांनी जावचें, आमच्या मुर्मुगांव तालुक्याक लागून ऑलरेडी आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान हे सँक्शन केल्लेलें आसा, ऑलरेडी हे सँक्शन जाल्लेलें आसा. म्हाका दिसता ते एक खंय तरी तो जागो पळयता खंयसर घालपाक लागून, तेज्या लागून ते पेंडींग उरलेलो आसा. हो बेगीनच्या बेगीन आयडेंटिफाय करचो जागो, नाजाल्यार आमचो तरी हेल्प घेवपाक जाता. हांव तो प्लेस तांकां आयडेंटिफाय करून दिता आनी ते बेगीनच्या बेगीन थंयसर ऑफिस स्टार्ट करचें. वन्स अगेन आय थँक्स ऑनरेबल मिनिस्टर, कित्याक जे हिसपान आमकां ताचो सपोर्ट मेळटा इन माय कॉन्स्टिट्युन्सी टू फॉर द पर्पज ऑफ डेव्हलपमेंट. वन्स अगेन आय थँक्स ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर WRD सुभाष शिरोडकर.